आणि तू विश्वजित राणो त्या देपाचो सोयरो असा म्हणून तुका जाय ते करतलो तू. हांव चॅलेंज करता मरे 1966 पयलीं हे जे कोण आपल्याक स्वताक भाटकार म्हणटा पळय काय न्हू तेंचे कडेन ते डॉक्युमेंट कितें आहा ते दाखोवचे हेंच्यांनी. ना टीसीपी पळयना कोण पळयना हे चेक करा तेंचे कडेन. हेच्या तू आनी हांव जागा घेता तेन्ना तुज्या हांव जर तुजे कडसून जागा घेता जाल्यार तुका विचारतले ते तुजे कडेन खंयच्यान जागा येयली काय म्हणून. ओके तुवें सांगलें म्हाज्या शापाय कडसून येयली म्हणून घे हें इश्कुडूच आसा. हा तुज्या शापाय कडसून मागीर ती केन्ना कडसून येयली तशें हांकां विचारता देप्याक विचारता बाकीच्या हेका व्हडल्या व्हडल्या हांकां विचारता रे ना विचारना. हो म्हाजो आरोप आसा. वता फाटी फाटी वता डॉक्युमेंट काडा आख्खें हें रे हें सगळें हांगासर धरून बाबळे धरून सामकें गोव येला सगळी तेंची भाटां. तेन्ना कोण कोण रावताले थंय म्हाकाडूच रावताले हय मनीस रावनासले. त्या मनशाच्या हेचेर ती नांवां कशी ना लोक रावताले तेंची घरां तेंच्या हितून ते भाटकार म्हणून कशें ना. आनी चडशे एसटी मरे ती सगळी जागा आसा ती एसटीच्या नांवार आसपाक जाय आसली. कित्याक ते ओरिजिनल सेटलर्स तेंचे मूळ हांगासर गोंयचे. ती जागा देप्याची कशी जाता कशी जाता सगळे कडेन आसा मरे. काणकोण वच काणकोण थंय म्हटल्यार थंय फॉरेस्टार हेंची आमच्या ट्रायबलांची जागा खाल्लेली आसा वतात थंय आमकां नागायल्ली आसा हे भाटकारांनी. हेजेर कितें म्हणपाचें आसा. हांव हो प्रश्न हेका विचारता विश्वजीत राण्याक तुमचे कडेन कशी येयली जागा सगळी मोकाशी पद्दत माल्लो फातर चल थंय पडटा तितकी जागा म्हाजी अशें करून तुमी भाटकार जाल्ले आसा आमकां खबर ना. हांव सदां म्हणटा अजून तुमी समजता आमच्या बहुजन समाजाचे आमच्या गावड्याचे बूध आसा ते अजून हितून धबरान आसा म्हणून ना. अजून आमची हेजी कांय जाणांची भुरग्यांची आतां आमचे शिकल्या सवरला आमची बूध आसा तितून पावली कपलांक पावली म्हणून आमी तुमकां प्रश्न विचारता प्रश्न. आनी हेच्यान फुडें विचारीत रावतले कितें करतले आमकां गुंडे घालून मारून उडयतले उडय मरे उडय. आतां ते बरे लोक कशे जगता ते हा कितें खाता तुमचे थंय त्या भाटान कितें भाजी पाव हे लावन आनी कितें शेत करून आनी कितें करून हे करता. हा तो तेवटेच्यान हो आसा तो आपल्याक सामको राजा समजता 70रीचो हा आनी हेवटेच्यान हे देप्या सारखे कितें मनीसपण आसा बरें तुमकां. बाबा तुमच्या जे कितें सरकारान कायदो हाडलेलो आसा त्या कायद्या प्रमाणे तेंची जागा तांकां दिया मरे काडून. कितें फाटी रावता तुमी हे 39 हे कोणा खातीर तुमी कन्वर्शन करता हे मरे भायल्या दिल्लीकारांक हेंकां तेका करपाक. आतां समज 160 ह्या येवपाचें आसा हा समज फ्लॅट येयले तेची किंमत कितकी ती खबर आसा तुमकां 2-2.5 कोटी. कोणा गोंयकाराची हिम्मत आसा एक 200-250 कोटीन हे घेवपाची 2-2.5 कोटीन आसा तुमची कोणाची हिम्मत ना. मागीर हे तुमकां आतां कळपाक जाय बाबा सांगपाक जाय त्या घेप्याक बी हो जो हे जाता न्ही पळया लक्षात घ्या तुमी हो जो सगळो उठाव जो जाता पळय काय न्हू हे जे सरकार आसा यांच्या सगळ्या भाटकाराचे हीच सांबाळटा. अरे सिद्धार्थी गोवा हॉटेल सीआर जडान येताले सुप्रीम कोर्टान भायर मारले त्याचे हे करचे म्हणून कितें करचे म्हणून डिमॉलिश करचे म्हणून कितें करचे मनोहर पर्रीकर आनी दिगंबर कामत एकठांय येयले दोगूय ब्राह्मण एकठांय येयले उलोवचे पडटाय काय न्ही. आनी कितें केलें हांगासरलो कायदो तेमचो बदलून उडयलो आनी ते रेग्युलायज केलें काय ना रे पयला तुमी आयकून मेळ्ळा. तुवें जाल्यार हांवें हांगासर समज एक हे सुद्दां गाडो जर घालीत वचोन वेळेर पोस्टल हेचेर आमकां दवरताले सीआर जडान ना. सिद्धार्थी गोवन केलें अशें. हांवें आयज कित्याक उलयता हांव फाल्यां आसत किंवा नासत हें तुमकां कळपाक जाय. आमी जिवाची पर्वा करिना कळ्ळें न्ही लोकांक कळपाक जाय. अरे बाबा तो आतां हे आसा तो लोक प्रतिनिधी निवडून दिल्लो असेंब्ली ऑलरेडी हे आसा सेशन कॉल आउट केल्लें आसा आणि तुझे ब्रुटल हे पुलीस हा कसल्याच तरेचे तुझ्याकडे ऑर्डर नसताना तुम्ही त्या पोराचेर हे करता तुम्ही त्याका होळी धाडटा फरफरट तो जे आसा तेकाय तेच केले
बाकीच्या लोकांक तेच केले तुम्ही